लक्झरी गाडयांक सगळें माफ काय कितें, असो प्रश्न पडपा सारकी घडणूक परत एकदां मुखार आयल्या. आयतारा राती सुमार 11:45 पणजे फिदाल्गो हॉटेला लागीं एक अपघात जालो. एके ऑडी गाडयेन स्पिडीन येवन चलते गाडयेक धपको दिलो. धपको दिल्ली गाडी वचून एके पार्क केल्ले गाडयेक आदळ्ळी. ती ऑडी आशिल्ली Haryana passing, number plate fancy. HR जो हरियाणाचो कोड आसा तो सामको ल्हान बरयल्लो, तशेंच कुशीक व्हडल्या अक्षरान गोवा बरयल्लें. हरियाणाची गाडी गोंयची करपाची ही ट्रीक काय कितें? आनी गोंयचे संबंदीत प्रशासन असल्यो फॅन्सी नंबर प्लेटी आशिल्ल्यो गाडयो राज्यांत भोंवडोवपाक दितात काय, असो प्रश्न परत एकदां उप्रासला. नमस्कार, तुमी पळयतात भांगरभूंयचो खासा रिपोर्ट. आयतारा राती 11:45 सुमार हॉटेल फिदाल्गो लागीं जाल्लो हो अपघात पळयात. एके आलिशान ऑडी गाडयेन 18 जून रस्त्या वेल्यान वचपी गाडयेक धपको दिलो. धपक्या सरशी ती गाडी घुंवली आनी पार्क केल्ले गाडयेक वचून तेकली. ऑडी हरियाणाची, HR passing. गाडी चलतना तो HR दिसता काय हो प्रश्न. HSRP number प्लेटी बसोवपाचो आदेश आसतनाय असल्यो फॅन्सी नंबर प्लेटी वापरून भोंवपी कितल्योश्योच गाडयो आसात. ह्या HRा कुशीक गोवा म्हूण व्हडल्या अक्षरांनी बरयल्लें दिसता. आतां गोवा आवडटा म्हणून बरयलां जाल्यार तें नांव हेर कडेन आसपाक जाय आशिल्लें, मात तें नंबर प्लेटीर आसा. म्हणटकच हरियाणाची गाडी गोंयची करपाचो हो प्रकार काय? अश्यो कितल्यो गाडयो गोंयांत भोंवता आसतल्यो, अशे प्रश्न ह्या अपघाता उपरांत सगल्यांक पडल्यात. तर अशाच खबरां खातीर भांगरभूंयक फेसबूक, एक्स आनी इंस्टाग्रामार फॉलो करात, यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात आनी www.bhangarbhuin.com हे वेबसायटीक भेट दियात.